हा आज करेक्ट दलपळे हाव तुम्ही प्रवटूच एक टाइमा कैलेंती हावनी काणी संचक सुर करता खंच काणी संचे हा ते बायल मनशल काणी सुर करता अम्मी ऐकूचक तयार सती सुर कर हळमा एक गावान तू एकली दुर्बळ बायल मनीस आशिल्ली तिका दोन संसान चेडू आशिल्लीं ते चेडूव बरी सಣ್ಣ असतनाची तिगेल बम्मुनु मोरून गेलेलो तशी दान पापतीने कष्ट करून घोळनु ते चेडूवांक पसूक आशिल्ले तिका अंगल शिवंत सोलरी विंगड काम गोत नाशिल्ले ती एक गुडिसलांत आशिल्ली नवे तशी दावनु कोणे तिगेले की अंगल शिवंचक दिना आशिल्लीं ती खंय पुणी अप्रूपक एकली तिगेले अंगल शिवंचक दित आशिल्लीं ती तंगल प्र अंगल शिवन दित आशिल्ली आनी हे पिंगंगेल्ला अंगले कडेरी नवे अंगले वापस शिवण घालचे पडे तसले अंगलांनी मात्र इत्त आशिल्ली तिगेलेगी तशी दावनु तिगेलेगी मस्त दुड्ड आसन आशिल्ले आशिल दुडवांतोची ती जीवन करता आशिल्ली तिगेल घरा लागी एक श्रीमंतल घर आशिल्ले तंका दाळदल तितले दुड्डू आस्ती भंगार पूरा आशिल्ले जाल्यार ते श्रीमंतल बायलेक दुसरेक हेल्प करचे म्हळ्यार जायना आशिल्ले कोणाकय कसली दिना आशिल्ली ती हे एक गादी म्हणटात न्हू उश्ट्या हातान तो कैला दावंडेना म्हणून तशी तसल जातीची होय हळेमा हांव सुमार कडेन तूं हें उत्तर ऐकलां जाल्यार तें कसं म्हणून कळ्ळें म्हाका उश्ट्या हातान तूं कैलेक दवंडेना ती म्हळ्यार कसन तें कसन म्हळ्यार आमी जेवता आसतना हाताक सिताकण कसन एंटूंक येनासता नवे त्या हातान खंय दो कैलेक दवंडयला रे त्या सिताकण पडता कैल विंचून हरता म्हळ्यार तितले समेत एक कण सीत दुसऱ्याक दिना ती तितले जुग्ग म्हणटात पळय तांगेल खातीर हें एक उत्तर जन्मा आयला म्हणी येता हा ते काणी मुखारशी हळेमा त्या गावाक एकलो साधू भिक्षाटने घेता साधू म्हळ्यार त्यांनी देवाल जपणी करतली तांणी कोणाकय बाद दिना ती तांणी एक गांव वता ती खंयच्या रुक्मुळांत की ना देवस्थाना भायर की बैसून देवाल प्रार्थना करचे जनाक चांग उपदेश दिवचे अशी पुरा आनी तांणी जेवण कशें करतात म्हळ्यार भिक्षाटन म्हळ्यार हे मागून खावचे म्हळ्यार मस्त घरा वचून मागचे न्ही त्या गांवांत तो कई तांकां घर दिसते की ते वच्चे मागचे एक दवा दोन घर तितल्यांची त्या दिवस कसा मेळटा तितले मात्र खाता ती आनी सगळो वेळ खावची घेवची ना सगळे टाइम दिवसाचे अशे पूर्ती टाइम तांणी देवाले ध्यानाक दवर नासता ती तसले एकले साधू त्या गांवाक येता तो हे श्रीमंतल घरा मुखार राबून अम्मा म्हाका खावच्या कसने दी भवती भिक्षान देही म्हणटा ती जुग्गी नवे तुका कसने दिवचे दायना इतलो व्हड दारू मनीशू गोळून खावचे दायना वे तुका तशी अशी म्हण तोंडायल वरी सोरू ताक पेटयता तो साधू तशीची मुखार हिगेल घर असते नवे हे दुर्बळ बायल मनशेल घर थंय येता थंय येवन वापस तशी निमगिता बदा सांगता म्हळ्यार ते दुर्बळ बायल मनशेलागी कसने आसना खावचे कसने आसना ती म्हणटा आमगेल घरान चड कसने ना हांव चेडवांक म्हणून एक थोडे तांदूळ घालून पॅज शिजलेले पॅज म्हळ्यार तांतू तांदळा कण विंचू येता तितले अशे बरी उदकाचे अशे तुका हॉट ना म्हण जाल्यार हांव तेंची वाडटा म्हणटा ताका साधू अम्मा म्हाका चोर पडटा भूक लागला तूं कसने वाडला रे हांव स्वीकार करता म्हण सांगता ताका ती बायल मनीशी ताका भितर आपोवन माणे घालून बस करून प्रितीन ते पॅज वाडता हिने प्रीतीन पडलेले पॅच पिल्लेले त्या साधूक भारी खुशी जाता अम्मा तुगेल निमित्ती आज म्हाका जेवण मेळ्ळे मुगेल पोट भरले देव तुक चांग करो तू आजी कसन काम करता पडत रात ते तेंची काम करची तशी दावो म्हूण आशीर्वाद करून तो साधू थंय दुखून भायर सरता ही चेडवांक पुरा उदक दिवन तिवे उदक पिवन अंगल शिवंचक म्हूण बसता अंगल शिवंक जाल्यार अंगले अळती करका नवे ती अळती करूक म्हणून अंगल घेता ते तीन अळती केली तशी होड दत्ता वता दनपार दत्ता संजी दत्ता अंगल वाडता वता तिगे लागी दिगाची स्केल आसना ताकाची चेडू म्हणटा ती अम्मा तू येदेसान एक स्केल घेवन अळती करका नवे ताजी पशी लागी घरा आंटी लागी होड एक अळतीचे त्या कसने पेट्रोल म्हणतात पळय त्या कसने घेवन यो अम्मा आमी मागीर ते आंटीक वापस दिवया म्हणटा ती काही ते समा म्हण दिसता ती लागी घरा वचून म्हाका एक दिगाची तुगेले पेट्रोल असले दितवे म्हूण निमगिता ताका ती बायल मनीशी हा पेट्रोल भारी होड संगीते तुका दिता जाल्यार ते कसलेत म्हूण सांगतवे तूं म्हणटा
ही दुर्बळ बायमनीशी भारी चांगली ती खंचेची दंपून दवरना ती म्हणता आजी साधू येईल नव्हे त्या खावा प्रीतीन तू आमगेर घरा असेल पॅज वळले त्या खाली मागिताणे मग आशीर्वाद केले तू आजी कसन काम करत पडे रात इथे तेंचे काम करतेस दवो म्हणून आशीर्वाद कोण चमकलो ताजी निमित्ती कसन की हांव अवंगल्या अळती केल म्हणकेची ते होड होड दत्तस मस्त अवंगल दला आमगेल घरान तू म्हाका तळती करूक मिगेले सान हे अळतेचे टेप पावतना ताका तुगेले गी पेट्रोल हरच्या काईल हांव म्हणटा ते ऐकून ते श्रीमंत बायलमेशंक दुराश दत्ता हांवें ते साधूक जेवण आपोवन कसने पूण असले आशीर्वाद घेऊ का म्हणून ती म्हणून तू आलोचन करता आणि हिका पेट्रोल घेऊन पेटोवन ती ते साधूक सोदूचें पडटा सोदून एक रुक्का म्हणून तो मेळटा तिका तो ध्याना बैसून आसता ही आपयता तो दोळ सोडना तशी सुमार वेळ थंयची बैसून सोडटा ती तेन्ना तो गोर दोळ सोडता आणि दोळ सोडली तक्षण ही धावन तगल पय्यर पोण मिगेल चूकिदल्ले म्हाका क्षमापण कोण दिव का म्हणून गोळो म्हूण रोडू सुरू करता ते साधूक विचित्र दिसता कसले का तू अशें रडतस उठून बैस तू मिगेले गी क्षमापण निमगू तसले चुकी तू कसले कर निमू म्हणता तेन्ना ती बायल मनीशी ना तू सकाळी भिक्षाटने येईल तेन्ना हांव तुका तशीची वापस पेटयले आनी मस्त सवले हांव केलेली चुकी म्हणून म्हाका मागीर कळ्ळें ताका तुका पळोवन क्षमापण निमगुया म्हूण येईल हांव म्हणून उपास रडता तेन्ना तो म्हणटा रोव नाका मा तू केलेली चुकी तुका कळ्ळा नव्हे तू पश्चाताप भोगले नव्हे पुरो तेंची पश्चाताप पशी होड प्रायश्चित्त कसे ना तू केलेले चुकी म्हण तुका कळली नव्हे आनी वयर असेल चुकी कोर नाका सोडी म्हण समाधान करता ती सोडा नाही हांव तुका तेन्ना जेवण दिनी नव्हे आज सकाळी तू आजी आमगेर घरा जेवण येऊ का तिची म्हणून हट करता ताका तो साधू म्हणटा ना देवा हांव दिवसाचे कपंत जेवण करचे तेश पर जेवना हांव म्हूण सांगता ताका ती तशें एक काम करी फाय सकण तू आमगेल घरा येऊ का तिची म्हूण सांगून ताका आनी उपास पय्यर पडता ताका विंगड उपाय नाशी जायता हांव फाय सकाळी तुमगेल घरा येता म्हूण आश्वासन दिता ही बायल मनशाक भारी खुशी जाता हे दीस सकाळी वग्गी उठून नाना नमने खाण करता तो साधू येता ताका वाडता तो म्हणटा हांव इतलें पुरा खायना हांव कवचे खंयची एक बग मात्र म्हणून ही सोडायना हांव तुका काल तितली पुरा निमगून हें केलां नव्हे तुगेल खातीर हांव सकाळ दुखुनूची पुरा तयारी केला तू खावका तिची म्हणून उपास रडू सुरू करता दायता मा तू रोव नाका हांव हें पुरा खाता म्हणून तीन वाडलेलें पुरा खाता मस्त खुशी जाल्ले भारी चंदुकोन सत्कार केल्ले म्हणून तो भायर सरता तेन्ना ही नाही तू अशी वतस मो म्हाका कसने आशीर्वाद कर नव्हे ती लागी करचे का तू आशीर्वाद केला मो तशी म्हाका आशीर्वाद करता नव्हे म्हणटा साधूक हिगेले हे पर हिकमती कळता दलरी आसो म्हण सांगून तू आत कसन काम करता पडे राती वरेकेन तेज काम करता अशी तश दावो म्हणून आशीर्वाद करून वता एक भारी खुशी जाता ती लागी घरचे ना अवंगले अळती केली तशी ते अवंगले होड होड दत्ता गेले हांव दुड्डू लाग करता असेल म्हणके दुड्डू मस्त चढ दत्ता वता म्हूण ही ओगी रणपाकुड धांवन येता तिने मिसांगी पट्टीचे डब्बे भितर दुड्डू दवर नासता त्या मिसांगी पिट्टीचे डब्ब काडली तशीची तिका ते पिट्टी नांका वचून शिंकी येता थंय दोकोन शिंकता रात ते शिंकता बसता रात तांकां अक्षू करता बसील की म्हणणं होय सिंगत पडता बामणू कशाय कोण दिता चरडुवा लागी पंडिता लागोचून वखत घेऊन येता ती कसन केल्या रीतीगे सिंकी रब्बाना वेळ वता तिका सुस्त जाता वता तेन्ना तिका बुद्धी येता आपणेन केलेली चुकी म्हूण कळटा बामणा लागी सिंगताची रडताची पुरो विषय सांगता साधू नायिल्ले तीन ताक सविले मागीर लागी घरचे अवंगले होडोड जालेले पुर्ती प्रत्येक विषय सांगता
त्यात ना बामून म्हणता पळले हे पुरा तुका दुराशेच फल तू ते साधूक चंदू करून आतिथ्य केलेलं जाल्यार तुका लायक आशीर्वाद करतसील तू तिका दिलेला आशीर्वाद म्हाका दिवं का म्हण सांगून तर तितले सत्कार केले ते स्वादून तुका आशीर्वादय केले जाल्यार तू कसन काम करका आशिल्ले म्हणचे बुद्धी तुका लागस का आशिल्ले तू केलेलं दुराशेक हे अनुभव सुका तिची असो आणि राती ते नवे चिंता पडी म्हण सांगून तो दूर वचून बसता रात्तीदल म्हणके तिगे शिंकी उणी जाता ಪೂರ್ತಿ ರಾತಿದಲ್ಲಿ ಮಗಿರಿ ತಿಗೆ ಶಿಂಕಿ ಸಂಪೂರ್ಣ ಬಂದದತ್ತ ಇಟ್ಲಿ ಬಿತ್ತ ತಿಗೆ ಚೂಕಿ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕಳ್ತನವೆ ದೆವ ಕೂಡ వచ్చును ದೊನ್ನಿ ಹಾತ್ ಜೋಡ್ಸುನು ದೆವ ಹಾವ್ ಕೆಲೆಲ್ ಚೂಕಿ ಕಸಮುಣು ಮಕ್ಕಾಜಿ ಮನದಟ್ಟದಲ್ಲೆ मग क्षमापण कोंदी देवा आणि वैर हाव दुराशी करना मिगिला गसिले कोणाक अगत्यस की तांक प्रदान करता सगळ्यांक सहाय करता म्हणून मगून घेता आणि तशी चलता तैंदुकुनु ती दुर्बल बालमेशी पुरा जन चंदायर असून सगळे गावा खुशेर असतात हळे मा काणी भारी लायक असिले वई आम्ही केदनई चांग काम करका चांग काम केल्लरी चांग दत्ता भारी लायक असिल हळे मा हाय तुम्ही अरे काणी ऐकली नवे कशी असिल म्हणो कमेंट्सान तिलसी येती इथे आणि मस्त लाईक शेअर सबस्क्राइब करचा विसर नका ती तुम्ही मस्त मस्त लाईक सरी घालनीदलरी हळे म्हाका काणी सांगच्याक उमेदी आसा ना खंय काल रात्री तीन म्हाका सांगिल्लें प्लीज मस्त मस्त लाईक करा ती आणि तुमगेल फॅमिली फ्रेंड्सांक परत शेअर करा ती आमकां सपोर्ट करा ती तुम्ही आमकां सपोर्ट करतात नवे आम्ही आणि तुमकां अनेक व्हिडिओंत मेळटती धन्यवाद.